सगळीं उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमेजो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव आयज पवित्र सभा दोबाजीक परब समोरता पवित्र कुटुंबाची पवित्र गोऱ्याब्याची परब विशय जावन हा रिती प्रमाणे आवयन बापायन जेजूक भितर हाडलो. मोगाल भयणी भावानो, सोम्याचे जल्माचे दोबाजीक परबे उपरांतलो हो आयतार. पवित्र सभा जेजून जल्म घेतलेल्या पवित्र कुटुंबाक भेटयता. देव कसो जेजूची फामील पवित्र त्रित्वे जाल्यार मनीस कसो ताणें जल्म घेतलो ते फामिलींत ताची आवय बापूय जाली आंकवार मारिया आनी सांत जुजे. ह्या वर्साचो गवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय. एके फामिलींत माय पाय आपूण आपल्या भुरग्यांक जेजूचे कशे गोवाय जावंक जाता ते आयच्या समोरून आमी विचून काडलेलो हो विशय सांगता. रिती पोरमणे आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो. मनीस समाजांत जल्म घेता आनी समाजांत वाडटा देखून समाजांत आसात ते रिती कायदे पाळूंक गरजेचे म्हूण जेजूची माय पाय आमकां शिकयता. ह्यो रिती कश्यो पाळूंक जाय तें देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या मनाचेर उजवाड जावंक आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांतल्यान समाजांत आमी जेजूचे गोवाय जावंक बोळ घेवया. भाव भयणो, आयज पवित्र गोराब्याची परब समोरता. पवित्र गोराबो जावन हा आमकां एक नमुनो आनी ताचें जिवीत आमकां एक देख जावन आसा. जंय आमकां आवय बापायचें भुरग्याचें जिवीत आमकां दिसपडटा देखीबोन जिवीत कशें. तेच भाशेन आमचे गोराबे भाग्योन जातले जाल्यार हे गोराब्याची देख आमी घेवंक जाय. हे गोराब्याच्या जिविता प्रमाणे आमचे गोराबे चलोवंक जाय. तेन्ना ताचे भाशेन आमचे गोराबे भाग्योन जावंक पावतले. तर आमी सांत माटलो घेतना हे पवित्र गोराब्याचे विनोदीन भशेन आमचे गोराबे भाग्योन कर म्हूण आयचे मिसान तें मन आमी दवरुया. आनी आयचे मीस आमी भेटयता हो हे मीस आमी भेटयता आयज जावन आसा भशेन वाडदीस मराया क्रिस्ताबेल बार्रेत. आजच्या इंतेसां पासत मागतना तेजे भाशेन कोणा पण इंतेसां मागूंक लायिल्लें आहा. तांचे इंतेसां मागतना आनी आमची जण एकल्याची इंतेसां आसतलीं. ह्या वखदार बापा मुखार आमी घालुया. आनी मिसाचो फोड आमकां सगल्यांक मेवच्या खातीर आमी पातकी मेळकून घेवन पातकांचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर पळयता देवाक आनी तुमकां भाव भयणांनो सगळ्यांक उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक
आनी तुका तुका भावा भयणीनो म्हज्या म्हज्या खातीर खातीर आमच्या आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी विनोदी करात म्हूण प्रार्थना प्रार्थना मागता. सोर पद्दत देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवा स्वर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा पवित्र कुटुंबाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार घालून आवय बापाय भुरग्यां मदें मोग आनी मान कितलो पवित्र आनी कुटुंबाचें जिवीत कितलें मोलादीक तें तूं शिकयताय. तूं आमच्या कुटुंबांनी सगल्यांनी एकामेकाचो हुस्को धरून आपल्या भुरग्यांक तुजीं भुरगीं कशीं वाडोवंक आवय बापायक उजवाड आनी बोळ दी आनी भुरग्यांक आपल्या वडिलांक खालती रावूंक आनी तांकां मानान लेखूंक मोन दी.
ही मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजभोव चलयता देवा सासणाच्या सासणांक आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. एका दर्शनांत सर्वेस्पराचें उतर अब्रामाक कळीत जालें. अब्रामा, भिवू नाका, हांव तुजो ढाल, तुका व्हडलें इनाम मेळटलें. अब्रामान जबाब दिलो, म्हज्या देवा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? म्हाका भुरगें बाळ कांय ना. दामास्काचो पूत एलियाजार म्हजो दायजी जातलो. उपरांत अब्रामान म्हणलें, पळय, तुवें म्हाका कांयच दिवंक नाय. म्हज्या घराण्यांतलो एक सेवक म्हजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान म्हणलें, तो तुजो दायजी जावचो ना, पूण तुज्याच रोगता मासाचो जल्मतलो तो तुजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान अब्रामाक भायर व्हेलो आनी म्हणलें, वयर स्वर्गाक दोळे मार आनी तुजे लागीं घडटा जाल्यार तीं सगळीं नखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हणलें, हेच परी तुजी सोंसोत जातली. अब्रामान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलो आनी देखून सर्वेस्परान ताका प्रमाणीक केलो. आपल्या उतरा प्रमाणें सर्वेस्परान साराक बोलेपण दाखयलें आनी तिका भासायल्लें तें ताणें केलें. म्हणटोच सारा गर्भेस्त जाली आनी देवान भासयलोल्या वेळार तिचे तान अब्राहमाक ताच्या उत्तार पिरायेर एक भुरगो जालो. आपणाक जल्मल्ल्या पुताक सारान जल्म दिल्ल्या पुताक अब्राहमान इजाक म्हूण नांव दिलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाखाणात, ताचें नांव परगट करात. पोरसां मदें ताचीं कर्तुत्वां गाजयात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन कीर्ती गायात. जाबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात. जाबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्यान निवाड्यांचो उगडास दवरात. ताच्या चाकरा अब्राहमाच्या पुता धुवानो ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तोच सर्वेस्पर आमचो देव. जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. हजार पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्राहमा कडेन कबलात केल्ली
इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जाबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. हेब्रेवांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, भावार्थाक लागून आब्राहाम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या गांवांत वचूंक देवाच्या उतराक कालतो जालो. आनी खंय वेता तें नोकलो जावनूय तो वाटेक लागलो. भावार्थाक लागून उतार पिरायेर पावलोली आब्राहामाची बायल सारा आवय जावंक पावली. कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. ह्याच खातीर मरणाक लागीं पावलोल्या ह्या एकाच मनशा तावन मोळबा वेल्या नोखेत्रा परी आनी मेजूंक जायनासलोल्या वेळेच्या रेवेच्या कोणया परी सोंसोत उत्पन्न जाली. भावार्थाक लागून आब्राहाम देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इजाकाक ओपून दिलो. देवान ताका बासावण्यो केल्यात आसतना आनी तुजें नांव चलयतली सोंसोत इजाका वरवीं तुका उत्पन्न जातली अशें ताका देवान सांगून दवरलां आसतना तो आपल्या एकाच पुताक ओपून दिवन कबूल जालो. मेल्ल्यांक लेगून देव जिवंत करूंक शकता म्हूण आब्राहामाक विस्वास आसलो. आनी खरें म्हणल्यार इजाकाक मेल्ल्यांतलोच कसो ताणें परतो घेतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy, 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 soy. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy, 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 soy. जायते फावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागां प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy, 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 soy. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy, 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 soy. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मोजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मरयेची शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसल्याक गेलो. आनी देवाचे सुमोटी प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलेयांत आपल्या नाजारेत नगरांत परत गेली. भुरगो जाणबायेन बरोवन गोठायेन वाडोवन वेतालो आनी देवाची मोजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणो, बरें झाड बरीं फळां दिता आनी बागेंत जुयेबाजाची देखीबोंत आनी क्रिस्ती घरा भितर गोऱ्यांतलें एक व्हडल्यांतलें व्हडलें एक फळ जावन आसा. ताचे आवय बापूय भाग्यवंतपणान बोलल्या जिविताच्या फळेर जाणात. तांणी आपलो घोराबो देवाचे आनी पेल्याचे मोगाचेर बांदून हाडलो आनी अशें भोंवतणी आसलेल्या दुसऱ्या गोराब्यांक ही जिवी देख जाली. तांच्या गोराब्यान दिसपोटें मागणें आसलें.
आनी तांचे गोराबे भाग्यवंतांच्या खातीर ही देव बेगोन सेवा जावन आपणायलें आनी हें दुसऱ्या गोराब्यांक ताणें पावयलें हे भाशेन ह्या पवित्र गोराब्या भाशेन जिवीत ताणें आपणायलें ते भाशेन दुसऱ्याय गोराब्यांनी आपणावन तेय भाग्यवंत जावच्या खातीर ताणें ते भाशेन करून दिलें. तर गोराबो म्हणजे कितें? गोराबो जावन आसा ह्या सोबेची बुन्याद. एक गांव वयर सोदतलो जाल्यार, एक वाडो वयर सोदतलो जाल्यार गोराब्याचेर दवरलें आहा. बरे गोराबे आहा तेन्ना उत्पन्न जाता तेन्ना बरो गांव जाता, बरो वाडो जाता, बरो देश जाता, सगळें जाता. म्हणटूच कित्याक गोराब्यांत आमी जल्मता, गोराब्यांत आमी वाडटा आनी गोराब्यांत आमची आकाळणी जाता आनी आकाळणी पळोवणे आमचे शिको पडटा बऱ्याचो वो वायटाचो. आनी ह्या पासत आमचे धर्मीक तशें सेवा धर्मीक जिवितांत खेरीत जागो आसा. आनी देव मनीस जावन संवसारांत येतलो जाल्यार गोराब्यांतूच तो येता. देव मनीस सण घेता देव जावसना आमच्या गोराब्यान आमचे भाशेन तो जल्मता, ल्हान व्हड जाता. गोराब्यांत आमी शिकता ते भाशेन वाडटा ते भाशेन तोय वाडटा आनी भाशेन आमचे गोराबे तो पवित्र भाग्यवंत तो करता. म्हणटूच हे परी गोराब्यांतल्यानूच जल्म घेवन आपलो गोराबो भाग्यवंत करता आनी तो गोराबो आमकां सगल्यांक नमुनो जाता. तर आयज आखी पवित्र सभा पवित्र गोराब्याची परब सबरवता. आमचे गोराबे आमकां देवाच्या मोगाचें देणें आनी हेच गोराबे आमकां सासणाच्या जिविताची वाट. म्हणजे गोराबे आमी आमच्या सासणाचें जिवीत जोडटलें जाल्यार भायल्यान गरजूं ना, पूण गोराब्यांतलें जिवीत जेन्ना गोराबो बरो जाता, बरो चलता, बरें जिवीत आसता आनी आमकां भाशेन भाग्यवंत करता त्या गोराब्यां वरवीं आमी भाग्यवंत पावता आनी बऱ्या गोराब्याक व्हरून पावता. आयच्या वाचपांतल्यान असलो संदेश आमकां दिता. पयल्या वाचपांतल्यान आमी आब्राहामाची खबर आहा. पयलीं आब्राहाम भारताचो बापूय जावन आसलो. तो उत्तर पिरायेर पावलोलो. तो आशेतालो एक भुरग्याक, पूण देवान ताका भुरगें दिवंक नासलें. देवान पर्यंत ताका ताचो भाट तपासतालो. गिन्सा भासांनी भारताचो भाट तपासलो आनी तो भावार तो देव सांगता ते भाशेन तो चललो. देखून ताका अब्राहाम म्हणटाय भारताचो बापूय जावन आसा. म्हणटकीर ताका भासावणी केली जी देवान केल्ली पळय ती ताणें भावार दवरलो. कित्याक म्हणून तुका भुरगें ना आजून पर्यंत. हांव तुमकां एक भुरगो ही आख्खी संसद दितलो. ताणें म्हणून येतालें तूं हे आज पर्यंत एक भुरगो दिवंक ना आनी संसद म्हाका दितलो आनी संसद पण करता म्हजी सोडली कशें काय तें विचारूंक ना. ताणें भावार दवरलो देवाच्या उतराचेर. ताणें स्वत मारलें देव आपणाक फटयना, देव आमकां पूण ताका कात्री जावपाक हे उतर पिरायेक एक भुरगो दिता तो म्हळ्यार इजाक जावन आसा. आनी हे भाशेन ताका पळोवंक घाल्लें. वयर नजर मार नोकेत्रां जे मेजून जातात जायनात. रेंचे कोणी आहात जे मेजून जातात जायनात. ते भाशेन मेजूंक जायना तसली संसद हांव तुजे वरवीं उठपण करतलो. पूण देव कितें उलयतालो तें ताका समजूंक ना आनी देव आपणाक फटयना, देव आपणाक उलयना हें तो जाण आसलो. ताणें भावार धरलो देखून तो ताका भारताचो बापूय म्हणून हें वळखता. हें पयल्या वाचपांतल्यान आमी संदेश घेतलो. दुसऱ्या वाचपांतल्यान भारताक लागून अब्राहाम देवाक सदांच मानवलो. तो भारताचो बापूय आसलेलो आनी हे भाशेन भारतांत तो झेयतालो. देवान जायते भाशेन ताची तपासणी केली पूण ताचो भारत हाललो नासलो, गट्टीर आसलेलो, देवाचेर रिगलेलो आसलेलो. आनी तिसऱ्या वाचपांतल्यान जेन्ना आयज परब पवित्र गोराब्याची परब म्हणटच पवित्र गोराब्याचें जिवीत आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता. कोण भाशेन हो पवित्र गोराबो भाग्यवंत जालो आनी हेच भाशेन तो आमकां नामूनो कसो दवरून आमचे गोराबे भाग्यवंत करून तांचे भाशेन आमचें जिवीत आपणावन भाग्यवंत जावपाक आमकां संद दिता. तूं प्रतिच्या भाव भयणो तुवें आमकां जिवीत दिसची पडटा पवित्र गोराब्याचें सगळ्या दोळ्याचें.
दिवस पडटा जिवीत भागवंजेचें सायबीण मायेचें दिश्टी पडटा आनी जेजूचें जिवीत दिश्टी पडटा आनी ताणें आपलें आपआपलें जिवीत जिवन भाग्यान केलो आपल्याकूच न्हय पूण आख्खो घोराबो भाग्योन जालो आनी भागवंजेचें जिवीत सगळ्या पत्नीक आनी बापायक एक देख जिवीत एक जावन आसा तो कसो जियेलो भागवंजे तो देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेलो देवाचें उतर ताणें स्वत मारलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेलो आनी हे भाशेन आपलो घोराबो चलयलो दुसरे सुवातेर तो वावराचो मोग ताका आसलो बेकारपण आसलो आपल्याक जबाबदारी आहा पसूंक आपल्या कोरकानीक आपल्या भुरग्याक तो वावर करूं वतालो खूंय पयस पडटालो खूंय खूंय वतालो पूण वावराचो ताका मोग आसलो कित्याक ताचे वरवीं उद्वार पासून ताका मेळटालें आनी आपल्या घोराब्याचें उद्वार पासून तो करतालो ते सुवातेर आडकोळींनी काळजीदारपण वयलें जायत्यो आडकोळ्यो ताच्या जिवितांत भितर सोरल्यो पयले सुवातेर अशें गुरबेस ताजे कोरकान गुरबेस जाले म्हणून आंकवारपणां आसतना तो भियेलो तो कितें कोण भाशेन जाला येवं नालो आनी तो गुप्ती सोडून दिवंक सोदता तेन्ना बोडवोत देव बोडव्याक धाडटा आनी सांगता ती गुरबेस जाल्या वय पूण जाल्ल्याच्या आदारान न्हय पूण पवित्र आत्म्याच्या उजाडान हे भाशेन आनी ताका पती ताका आपली पत्नी कशी घेवंक तिका पत्नी फाटीं सोडनाका आनी तो देवाची उतर स्वत मानता आनी ते दिसान एकठांय दीस येता तेजे भाशेन लोक करून ती करप्या वेळार शेजार पातशा हुकूम भायर काडटा सगळ्यांनी आपल्या गांवांत वचून नांव दिवंक जाय म्हणून ताची भावेली ते गोरकांची परिस्थिती कितें भुरग्याक जल्माक दिवपाक बोगले पावल्ले आहा थिंगसान नादऱ्याक सान तुयो बेलेसान बेलें वचपाक एकदम कठीण जावन आनी तो देवाचेर पात येता ही आडकोळी आयली बाबा तुजी खोशी म्हणटा तेज भाशेन जेन्ना हेरोद पातशा जेजूचो जीव काडूंक सोदता आनी देव गोळया धाडटा आनी आतांचे आतां इजिप्ताक पळोवन वच हो गांव सोडून थंयसान इजिप्ता वचपाक सोंपें न्हय आसलेलें आनी कितले दिसांची वाट ती चलून वचूं आसलेली ह्यो आडकोळ्यो आयल्यो तेन्ना काळजीदारपण दाखयलें भिवूंक ना देवाचेर पातयलो आनी देवाचेर पातयलो देखून ताणें आडकोळीचेर जैत व्हेलें तेज भाशेन ताचे पत्नीचेर विस्वास आसलेलो आपूण वेता वावर करूं वेता आनी ते सुवातेर आसतना तो ह्या एकवटान तो जियेतालो ह्या उस्क्यान तो जियेतालो ह्या मोगान तो जियेतालो हे परी तो परी आपला घरा भाग्योन बापाय भाव बापूय कसो भावरलो तें आमकां दिश्टी पडटा तेजे भाशेन मारेच्या जिवितान सगळ्या पत्नीक आनी आवयांक ती देख जावन आसा सदांच देवाक वय म्हणून आनी तांच्या जिवितांत कोण परी भावाट आनी मोग जिवंक जाय पळय ती तें आमकां मारिया आमकां शिकयता मारिया तेज भाशेन जायते भाशेन आयल्यो आडकोळ्यो आयल्यो तस आयल्यो पूण तिची भावाड तीर आनी घोट आसलेलो देवाचेर तीर आयलो देखून तिका भाशेन ती स्पोन जाली आनी शेतीन जेजूचें जिवीत दिश्टी पडटा त्या गोराब्यान जाणां भुरग्यांक तशें वाडलेल्यांक एक देख जावन हा एक नमुनो एका वदान तो सासणीक बापाचो पूत तो जाणान त्या देव स्वयं तो सासणाक आसलेलो मनशां खातीर तो मनीस जालो आनी तो बापाची खोशी स्वर्गीच्या बापाची खोशी पयली करतालो ताची खोशी तो सोडून काडटालो आनी ताचे खोशे प्रमाणे तो चलतालो हे भाशेन बापाक उतराक तो पयलो जागो दितालो आनी उपरांत संवसारांतल्या ताका आवय बापाय दिल्या पळय ताका खालती जातालो आनी हे भाशेन आपलो घोराबो ताणें भाग्योंत केलो ह्या जिविता दिशी तूं रामच्या घोराब्यार जातलें जाल्यार हो जाणा नमुनो ताचें जिवीत पळोवन आमच्या घोराब्यान तें जिवीत आमी आपणावंक जोण्याकल्यान तापोवंक गिन्स्ताची संदी आमकां मेळटा घोऱ्या आमी भाग्योन जातले जाल्यार घोराब्या भायर न्हय पूण भाग्योन जाता जाल्यार घोराब्यांतूच आमी भाग्योन जातले आनी घोराब्यांतल्यान जिवीत अणभवून आमी सासणाचें जिवीत भोगूंक आमी पावतले तर भाग्योंजेवाराचो घोराबो भारतान बळलो घोराबो भारताची देख जायते कडेन आमकां ताची मेळटा आनी हे भाशेन ही देख ताणें घेतलेली पळय ती घोराब्यान
तीच देख ताणें दुसऱ्यांक गोऱ्याब्यांक तो दितालो तांचे भाशेन ते तांचे गोऱ्याबे भाग्योवन जावचे पडले. पूण तांच्या गोऱ्याब्यांक कितें दिश्टी पडटालें? गोऱ्याब्यान मोग, समजीकाय आनी बोगसणें आसूंक जाय. दुसरे दिसा ते गोऱ्याब्यान देवाक जागो आसूंक जाय. ते वस्तूंक आमी जागो दिता म्हूण ते आमकां सदांच उपकारचे ना. पूण जेन्ना देवाक कुशीन काडटा तेन्ना गोऱ्याब्याच्या जिवितांत तुफानां मोड सांपडटा तेन्ना आकांताक सांपडटा. गोऱ्याब्यान जागो देवाक जेवूंक जाय. देवाक जागो दिवप म्हळ्यार कितें जावन आसा? गोऱ्याब्यांत मागणें आसूं जाय, मागणें करप आसूं जाय, देवाचें उतर आसूंक जाय थंयसर. आनी देवाच्या उतरा प्रमाणें भाग्योवन आपलें जिवीत मांडिलें ते भाशेन आख्या गोऱ्याब्याचें जिवीत मांडूंक देवाचें उतर आमकां मार्गदर्शन दिता. ते प्रमाणे चलूंक जाय आनी जिवंक जाय. आनी शिवपड आनी तत्वां मुळयां ती आमी गोऱ्याब्यान सांबाळूंक जाय आनी ते प्रमाणे आमी त्या वेव्हारांत घालूंक जाय. हे परी आमचे गोरबे भाग्योवन जातात. तेच भशेन गोऱ्याब्यान एकवट आसूंक जाय. हो एकवट म्हणल्यार जावन आसा बराबर जेवप, बराबर भोंवप, बराबर मागणें करप, बराबर वेळ सारप, बराबर प्रश्नांक फुडो करप, बराबर तराव घेवप. हें सगळें म्हणजे आटापता भशेन गोऱ्याब्याचें भाग्योवनपण. असलें जिवीत पळयत गोऱ्याब्यान दिश्टी पडटा. आनी हें जिवीत आमी आपणावंक आमकां आयज उलो करता. आनी तांचे भाशेन तो नमुनो कसो आमकां दवरता गोराबो आनी आमचे गोराबे ताचे भाशेन भाग्योवन जावन हे परी आमी आमची देख आमचे सोबून जियेतल्यांक दिवच्या खातीर उलो करता. तर पळयत गोऱ्याब्या भाशेन आमचे गोराबे भाग्योवन करपाक आमी तो उगवया आनी देवाचो आदार आनी बळ आमकां जोड एकल्याक मागुया. हे परी आमचे गोराबे हे गोऱ्याब्या भाशेन भाग्योवन जावंक पावतले. देवाचें उतर आमी आयकलें, भारतान आमी स्वत मानलें आनी होच भावार्थ आमी उच्चारूं या उबी रावून. स्वत मानतान देवाक, सोर पुर्येदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोब्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समलो, आंकवार मरेतां जल्मलो, पांच प्रकार ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो ताका निपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पुर्येदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्यांची मजबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणेचें जिवीत. आमेन. भाव भयणो, आतां आमच्या मोगाच्या बापाचे वेगेंत रावून आमच्या काळजाचे आवंडे ताचे मुखार दवरुया. आमचे पवित्र सभे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप सायबान आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती कुटुंबाचे प्रोश समजून तांकां सगळो आदार फावो करूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी मनशांनी समाजाच्या आनी दर एके फामिलीच्या बरेपणा खातीर ते वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. गरिबां आनी गरजेक सांपळल्या पासत गरिबांक आनी गरजेक सांपळल्या सदांच आदार मेळूंक आनी अडचण्याक लागून आनी अदीक करून कोविड-19 पेस पिडेक लागून आकांताक सांपळल्या गोराब्यांक गरज तो आदार मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आमा समेस्तां पासत आमच्या गोराब्यान समाजान धर्मांत आसात त्या रिती पोरमोणे चलूंक आनी आमच्या बरेपण करूंक तशेंच दुसऱ्यांच्या बरेपणाचें चिंतूंक आमकां आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. भू मोगाळ आनी बापा,
पवित्र कुटुंबाचे देखीन चलून आमचे घराबे भारताचे घराबे कोर हांवें मागता हांव तेच क्रिस्ता तुज्या पुत्रा जेजू नांवी आमेन. Angel hatu baru sorvespora bejoya Angel dore ubaru deva baur boroya Angel kali subaru deva kalsa meruya Kacha moga sarkosa amto म्हज्या भाव भयणो म्हजें तुमचें बलिदान सुरपा त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोगाळ बाप्पा आमी तुका हो फारीकपणाचो योग समर्पित आनी देवाचे आंकवार मरीचे आनी बागवंशेचे विनोदीन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतीन थीर दवर म्हणून कावतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या बरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताई आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जोडून शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सगळींच्या सोल दोलबारा सांगाती जे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोन तोणी पोर घोट्टा. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय उंच सर्गी तुका सय सय. बाप्पाक कोरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून जेणी पवित्र कोर आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कॉस्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या देवा म्हज्या दुनिया म्हज्या सगळ्या पात्रांच्या वतीन तेच परी जेवण जातोच ताणें कावस घेतली तुका नव्यान दिनपासलो की आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें बारोवतलें.
हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या देवा म्हज्या गुरया रक्तान म्हजी जळपाची पातकान भावार्थाचो घोटपोर घोटुया. सुम्या जेजू आमी ओटो काढा आणि एकाच इतले येता तितले गावठी तू वैभवान येवसून आमी तुझे मरण परगटा. बाप्पा जेजूच्या मरणांचो आनी पुणो जिवंतपणाचो हांवें भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेजूची कूड हेरो घोव शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप न्यायर आमच्या गोंगडी बापा आनी सगळ्या यादनिके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुरो जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या बांबणीची काकूटको तांकां आनी त्रिश्टा गोठीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोजळीत मुखार मोळपळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून हांवें मागता. अशें आमकां मरे देवाची माई सांगाती शेपोती बागेवन जुजे बागेवन दोरबुतां आनी बागेवन जेबाज आनी चोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पविदार बापा सोर बंधनांनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर बायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी. चोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आनी बरो शावत्रेकटां तोर आमकां सुदार काकुतीन सोर पदकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्यान दोन दितां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय. तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. तुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. तुमचे जोडप्या आनी कास्तारी ना जावं तुजे काकुटीन म्हज्या आपल्याक कशें करून बोला तेन्ना पत्नी ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणांत आपुल्यान ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिविता सांगूं.
क्रिस्ताच्या रोपात वाचून सांभाळून म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तुमी या भोव मोगाळ बापा, एका खालत्या कुटुंबान जल्मल्ल्या तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमी शेवलां. आतां दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता पवित्र कुटुंबाचे सगूण सदांच नियाळून आमी घरांत आनी घरा भायर मोगान आनी शांतीन जेवंक पेऱ्याची सेवा करूंक आनी मनशां मदें शांती विस्तारूंक वावरूंक अशें पवित्र कुटुंबाचें सारकें आमचे भोंवतणी फांकोवंक आमकां बळ दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोर्बेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. चोर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या गोरेब्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मातशें बसूया. लोक जावंक वेता देवाच्या आमंत्रणांक पाळो दिवंक आनी पवित्र सोबेच्या नेमा पोरमणी लिगोरियो दिनीज de Silva, Rosario de Silva e Filomena Dourada Anso Anquarput, Zolmola Velsan Rauta Kuttade, Ani Antonetta Priolkar, Inácio Priolkar, and Josefina Priolkar, Anchi Anquardu, Zolmola Ani Rauta Kuttore Novovado. Heliston Carvalho, Salvador Carvalho and Josefa Carvalho and so on Quarput, Zolmola Kuttore and Rauta Akshay, and Frida Melba Fernandes, Menino Fernandes, and Francisca Vaz and Chianquardu, Zolmolia Morgova and Rauta Nagua Verna, I dogaंची पयली चीट. तांचे मदें कसली आडखोड आसा जाल्यार काजार जावन येवन आमकां कळोवचें. आयज पवित्र गोराब्याची परब आमच्या कुटुंबा खातीर देवाक दिनवासतना दर कुटुंबा पासत आमी मागुया. तर आजच्या दिसाची फेस्ताची परबीं तुमकां सगल्यांक 8:30 वाजता आयज जाणट्यांक नातालांचें मीस नांवां दिवंक जाय. फिरगोचेचे तरणाट्यांक नातालांचें मीस 3:30 वाजता मोंतीर कॉपेलांत. 10 वरांचेर आयज भुरग्यांक कुमयांव पयले फावटी कुमयांव घेवंक वेतेले भुरग्यांक नातालांचें मीस 10 वरांचेर. डिसेंबराचे 31 तारखेर मोदयांनीर 9व्या वर्साचे मीस 12 वाजता इगोर्शेंत. मीस जाल्ल्या उपरांत दावथेऱ्यांचेर आशिर्वाद घालतल्यो. थोड्या कडेन गेट आसा ते वाटेन भितर सरचे आनी गार्डना कडेन गेट आसा ते वाटेन भायर सरचे. गेटी कडेन पाद्री रावतले आशिर्वाद घालूंक तुमच्या दावथेऱ्यांचेर.
पयली एक मागणी इगोजेन जातली आनी ते उपरांत सगल्या देंवतेऱ्याचेर आशिर्वाद घालतल्यो. जानेराचे पयलेर नव्या वर्साची सुरवात अनख्वार मारिया देवा मातेची दोबाजीक परब. सकाळची मिसां इगोजेंत 8 वाजता विभाग 4, 6 आनी 7, 9:30 वाजता विभाग पयलो, दुसरो आनी तिसरो, 11 वाजता इंग्लिजींतल्यान मीस. दोर मिसा उपरांत दावतेऱ्याचेर आशिर्वाद. रातच्या मिसार केलेली तीस मांडावळ आमी सांबाळटल्यो. सकाळची मीस कॉपेलांनी 8 वाजता विराबाट कॉपेलान कामारशेट आनी विराबाट ह्या लोकांक, 9 वाजता विराबाट कॉपेलांत कुंबोर्द आनी रालोय ह्या लोकांक, 8 वाजता एकलात कॉपेलांत नवो वाडो ह्या लोकांक, 9 वाजता एकलात कॉपेलांत ह्या लोकांक. 2 मिसा उपरांत कॉपेलांतय बी दावतेऱ्याचेर आशिर्वाद आसतलो. जानेराचे तिसरेर फिरगोजेची गोडीक सोबेची जोमात सकाळची 11:15 वाजता आमच्या सेंट एलेक्स हॉलांत. क्रिसमस फिएस्टा आनी नोवेनाच्या दिसांनी स्टॉल्स घातलेले आमकां फायदो आयला 1,350,350 रुपया. बारीक हिशोब बोर्डाचेर घातलेलो आसा. ते पयशे आसून सायबिणीच्या कॉपेलाच्या एकावंटान घातल्यात. आमच्यो जायत्यो फिरगोच्यो संस्था भार घेवन वावुरले आनी तेच बरोबर जायत्या जाणांनी 2 स्वीट्स स्पॉन्सर केल्यात. सायबिणीच्या नांवान तांकां आमी दिनवासता. पावसाच्या काळार आमच्या सेंट एलेक्स कॉलेजीन उदक गळटाले. आमचे इगोजेची फाब्रिका 5.5 लाख रुपया मोडून ही नवी पोत्री घातल्यात. फेस्ताचो सगळो हिशोब आनी नोवेनाचो सगळो हिशोब येणावळ आनी देस्पेज येता त्या आयतारा दीन. जानेरा दुसरेतान मिसा सदांचे भाशेन जातले. आयतारा पावटे मीस सोनवारा 6 वाजता, आयतारा सकाळीं 6:30, 8 आनी 9:15 वाजता भुरग्यांचे मीस. सोनवाराचे मीस एक इगोजेची संस्था करतली आनी आयतारा विभागाचे समुदाय. सेंट एलेक्स थाडोआचेर पळोवचे सगळी मांडावळ. सॅनिटायज करतोच कोण पयलो पावता पयलो जागो मेळटलो. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्वड. ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत उदक गळटा म्हणून आमचो सुपरवायझर वयर इगोजेच्या पाठोसार गेलो चडलो. खूब जिवी वाडोय भोंवताली आनी खांबयो आनी पाट्यो खायल्यात. 50,000 फारीक करून पाठोसार 6 व्हडले बुराक ओपनिंग्स केले आनी पंप हाडून स्प्रे मारला. पूण ती वाडोय मरूंक ना. तर आतां सगळे नोडे काडले आनी वयली दोशा कशी आसा म्हणजे खांबयो, पाट्यो, मोठे वांशे आनी पाठोस पळोवंक आनी मागीर कितें करूंक जाय तें पळयतल्यो आनी त्या प्रमाणे तुमकां कळयतल्यो. लग्न संस्काराची तयारी लग्न जावंक वेतात त्या जोड्यांक जानेर आनी फेब्रेराच्या म्हयन्यान लग्ना वयर शिकोवन जानेराचे 16 9 ते 5 वाजता आमच्या हॉलांत नांवां कचेरींत दिवची. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी आयच्या दिसाची फेस्ताची परबीं तुमकां सोमेस्ता. आतां सदांचे भाशेन कुमन्यावाची मांडावळ जाता. सगळे दिसार आमी
निमाणें गीत आमी येयात भावार्थ्यानो गायतेल्यो.